Juan Aquinas Bernardis, Ubodador. Ubi Maria, प्रार्थूया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, मोहिमेक पावलेले आंकवारच्या मोहिमेबद्दल पुताची कूड आणि रगत स्वतस्फूर्त काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणी आम्ही तुका विश्वासान करता. आपल्या देशाची उदरगती पासून भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुभाम आशीर्वाद पडून आनी देशांत नीत, शांती आनी मोग नोंदून आनी आमी समेस्त आंकवारच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाताक स्वर्गात सुखेस जिविताचे पोते आनी पुनर्जन्माचे मोहिमेक पावून तुज्या पुता जेजूचे नांवी रिचर्डाच्या नांवान, म्हज्या नांवान, सिस्टरीच्या नांवान तुमकां पुनीत यानीक आंकवारची परब आनीक 70 आनी 8 वर्सां त्यांनी भारताची हांव देता. देवान आमकां सगळ्यांक आशिर्वादान करून आनी खरी स्वतंत्रताय यानीक राजकारण चलयतल्यांनी आंकवार उद्देशीत शिकोवंक यानीक तांकां तांचे पासून मागुया. तेच वरी आमचो आशिर्वाद पद्दत आसल्यार तुमच्या भाव भयणाकूय यानीक पाठवया. सर्वेस्वर तुमचे सौम्यास आशीर्वाद घेऊन तुमच्या मनात दाखवयात. आमच्या मोतीचो आणि काळजाचो दरी जेसू ख्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळून तो आमच्या देशाच्या सर लोकांक एकेच बापाची भुरगीं करून कशी एकामेकाक मोगान एकवटून पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रेम आनी होत्रेक आपले कुशे प्रमाणे सपोर्ट करून सर्व पिताय देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सगळे सदां आसूं. उचलया त्या जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज जेन्ना आमी आमचे सर्गीचे आवयचो सायबीण मांयचो स्वर्गा वर्णनाचो दीस ही परब मनयतना बरोचवर आमच्या देशाचो 78 इंडिपेंडन्स डे आमी मनयता. आनी हें मनयतना आयजूच हांव सकाळीं कोणाक मॅसेज धाडटालो, हॅप्पी इंडिपेंडन्स डे. ही मॅसेज धाडटना परतून म्हाका रोखडीच ताचो जाबाब आयलो. फादर, आवी हॅप्पी, आवी इंडिपेंडंट. आनी बारीक हाचेर नदर मारीत जाल्यार आमी खरेंच पळयतले. आमी खरेंच आजून पासून
कोरी सतर्कताय मेळून घेवंक ना वो आमकां मेळूंक ना कित्याक आख्खीच तर आमी नदर मारीत चौबोती आमच्या देशाचेर तर नदर मारीत आर वी रियली फ्री आर वी रियली इंडिपेंडंट द वे everything is going on the way we are suffering the way our especially I will say politicians and other persons those who are responsible for all these things हांव कितें म्हणपाचो आयज जे जबाबदारी आसा तांणी अपस्वार्थपण सोडून सगल्यांनी आमी म्हाकाय घालता आमी इगोज मातेच्या फुडारीकोच्या वावर कोत्ताना आमी सदांच आमचो वावर अपस्वार्थपण सोडून सेवे चाकरेच्या मनान करून होच म्हजो आयज आवडो जावन आसा हेंच करून हांव उलो कोत्ताना सगल्यांक आमकां सायबीण मांयचो आदार मागुया सायबीण मांयक फुडें घालुया आनी आमचे पासत सदांच जेजू लागीं बापा लागीं पवित्र आत्म्या लागीं विनोती कर म्हूण मागून सदांच आमचो देश आमी एक एकलो स्वतंत्रतायेन जिवंक आमकां हो हक मेळूंक ह्या वेळार होच म्हजो आवडो जावन आसा आनी एक फावटी सगल्यांक खुशाल बरीत बरो बावंड येता आनी आमचो देश सदांच स्वतंत्रतायेन जिवंक आनी आमी सगळीं स्वतंत्रतायेन ह्या संवसारांत आसूंक होच म्हजो आवडो जावन आसा देव बरें करूं